आयतारा साळगांवच्या तरणाट्यांनी एकठांय येवन आंखेची झर नितळ केली। आदलो वारसो सांबाळून बरे रितीन फुडें व्हरपाक फुडले पिळगेक दिवपाक गांवच्या तरणाट्यांनी फुडाकार घेवन झर नितळ केली। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। मनान हाडीत जाल्यार कितेंय करूंक शकता गांवचे लोक। एकूच गजाल की तेंच्यांनी सेल सालिगांव करिनासतना सेव सालिगांव करपाचें। गांव विकिनासतना गांवाच्यो ह्यो पारंपारीक अश्यो गोश्टी आसा पळय त्यो राखपाक करपा जाय। हांव मारियो कोर्देरो सेफ सालिगांव ग्रुपांतलो। आमी हांगा सालिगांव पळयल्ले आसा जितके इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावं शेतान जावं दोंगरार चल्लां हे लँड साक्षांनी सगळेच विकून काडपाक थारायला। ते सेल सालिगांव बंद करून सेफ सालिगांव करपाचें आमी थारायलें। आमची सालिगांव 2 झरी आसात, एक सालमोना आनी एक ही झर बंद पडलेली आशिल्ली। सालमोना उदक पिड्यार जाला, वयलो गार्बेज प्लांट घालून तेंच्यांनी तो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट म्हणून बरें नांव दिलां, पूण गार्बेज तेचो भायर व्हांवता पावसान आनी ते उदक घाण जाल्लें आसा। आतां ते उदक वापरल्यार आंगाक खाज येता। ही एक झर बंद पडिल्ली आशिल्ली, ती आमच्या सालिगांवच्या भावांनी येवन आमी 35 जाण येवन ही साफ केल्या। साफ करून आतां बरें दिसता तशें साफ उदक येता। उदक पिवपा सारकें उदक आसा, वखदी उदक आसा। आमी हे केन्नाच अशें परत बंद पडूंक दिवचे ना। आनी जो कोण हे हांगासर नेचरचे नश्ट करता ते आमी तेजे टोटल विरोध वावुरतले आनी असले सालिगांवचे जे हेरिटेज आसा ते सदांच वाचून दवरतले। थँक्यू। आज परत व्हांवपाक लागल्या, एकदम नितळ उदक घेवन व्हांवपाक लागल्या वाख्यांतली झर। फाटल्या 8 वर्सांक ही झर बंद पडलेली। सकयल जी इलिगल कन्स्ट्रक्शनां स्टार्ट जालीं त्या लँड शाक्सांक एकांचें दिसलां आसत की हांगासर लोक जर येवंक लागत जाल्यार तेंचे वायट कर्मां हाचे लोकांची नजरेक पडटलीं। त्या खातीर हे झरी कडेन येवपाचें अक्षसूच बंद जाल्लें। आमी आयतारा जेन्ना हेरिटेज वॉकाक गेले तेन्ना आमी विचार केलो कितेंय करून ही झर परत स्टार्ट करपाची। 25-30 भुरगे आमच्या वांगडा आयले। आमच्या मारियो कोर्देरोन खूब सहयोग दिलो आनी 1.5 ट्रक सुमार आमी माती काडली आनी आतां ही झर परत सुरू जाल्लेली आसा। आनी आमी आतां विचार केला परत ही झर निगल्याक केन्नाच जावपाक दिवचें ना। ही सदांच अशी व्हांवची दवरतले। जें साळगांवचें एक भुशण आसा, साळगांवची एक ब्युटी आसा ती आमी सांबाळून दवरतले।